Your heart is a powerful muscle which pumps blood around your body, and this blood carries fuel in the way of oxygen and nutrients to every cell, nerve, muscle and organ in our body, allowing us to do all the things we do in everyday life. Being the hard-working muscle it is, the heart needs its own fuel supply. It receives this through its own blood vessel network called the coronary arteries. Two main coronary arteries, the left and right, branch off from the aorta. These in turn branch off into smaller arteries which supply oxygen-rich blood around the entire heart muscle. The right coronary artery supplies mainly the right side of the heart, and the left coronary artery supplies the left side of the heart. Coronary arteries, like other arteries in our body, are like hollow tubes. They have a strong outer wall and a more delicate inner lining. When we are very young, our coronary arteries generally have healthy, smooth walls and are wide open tubes. Throughout our lifetime, the delicate coronary artery wall can be put under attack from risk factors such as toxins from inhaled cigarette smoke, mechanical injury from high-pressured blood flow, high cholesterol or high blood sugar from a diet high in saturated fats and sugars, and lack of exercise. These risk factors injure the delicate artery lining. This injury sets off a chain of events which leads to the buildup of fatty deposits or gunk within patches of artery walls. This process is known as atherosclerosis. These atherosclerotic fatty deposits grow and become harder to form plaque. As these plaques become larger, the artery becomes narrower. Less blood is able to flow through the narrowed artery opening, meaning that part of the heart muscle is supplied with less oxygen and nutrient fuel. This can be a particular problem when the heart is pumping fast, such as during activity, and at this stage, people can experience symptoms of angina or chest discomfort. The buildup of plaque can cause a portion of the inner lining of the artery to tear. As a result, a blood clot forms over the tear, similar to the way blood clots at the side of a cut to stop bleeding. This blood clot can block the artery opening and prevent blood flowing and reaching a part of the heart muscle. Which part of the heart muscle depends on which coronary artery becomes blocked. Fuel supply to part of your heart muscle is cut off. The heart muscle affected is starved of oxygen and nutrients, and if blood flow isn't restored quickly, begins to die. This is a heart attack. Signs and symptoms of a heart attack vary from person to person. Minutes matter when it comes to getting treatment for a heart attack. Immediate treatment for a heart attack is needed to reopen the blocked fuel line to the heart muscle again. This is done by opening the artery either by using clot-busting drugs or through angioplasty. Long-term medication treatment can help reduce risk factors such as high cholesterol and blood pressure and slow or stop the damage to the artery walls and plaque buildup, therefore reducing your risk of another heart attack. Once you have had a heart attack, it is more important than ever to change direction and get off the road that has led you to your heart attack. You might not be able to turn back time and have the arteries you had as a child, but by taking steps to change your personal risk factors and taking medication, you can limit further damage to your heart, reduce your risk of having another heart attack, and lead a well and fulfilling life. पवित्र कुसाचे कुरियन योरामका आमचे देवा आमच्या दुस्मानांचे बापाचे नावे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आत्मांता देवाक स्वरपदेदार बापाक सगाने मितीमिचार असणाराक आणि जेजू क्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्यावरी गोवी सामावलो आंखवाय मोरे ताय सळमलो
पांच पथकार त्याने गोस सोसले ताका उसार सोडलो तो मेलो आनी ताका नेकी पिलो तो मेल्ले मदें देंवलो तिसरे दिसा मेळतलो जिवन जालो स्वर्गात सोडलो सोरबैदा देवाच्या उज्याक बसला थंय तान जॉयनी मेळची मोसमे करूंक येतलो सतवंतां पळयतम्यांक कातोलीक पयस सोबेक भक्तांचे एकठार पातक्यांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या आपा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र सांग तुजें रायज आमकां येवन तुजी कशी सगळा जाता तशी संवसारान सांग आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो तुवें तायसा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेसू भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो तुवें तायसा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेसू भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन बोललेले सोयस्पो तुवें तायसा उसरे मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो आपूच जेसू भाग्यवंती मुरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा आपा पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. मोगाच्यानो आमचें मरण खंयच्या वेळार येवंक शकता. जायतीं आमची भावां भयणां काळजाचो आताक घेवन एकेच घडयेक नाच जालीं. मरण तांचेर एका चोराचे भाशेन आयलें. आयज ह्या तेर्सान आमी मागता जे कोण अकस्मात हार्ट एटॅक येवन मरण गेल्ल्या मनशा पासत अकस्मात काळजाचो आटाक येवन तांकां आपल्याच्या मरणाची फावो ती तयारी करूंक मेळोंक ना. देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करून सायबीन मायची मजत तांकां मागुया. ह्या तेसाची मांडावळ कोतोल्या मैकावाडो नॉर्थ आनी सावथ समुदायाच्या वाड्यांचेर सायबिणीची मजत मागुया. नियाल्या आयच्या दिसाचे 5 दुखीचे गूट. पयलो गूट सोमे जेजू जस्तामानी मोल्यान आमच्या पातकां पासत रगत उमेलो. बापा तुजी खुशी जाल्ल्यार म्हजें वेलें हें पात पयस काड. तरी पूण म्हजी खुशी न्हय तुजीच खुशी जावन दी. एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आनी आमी पाव्यावय काळिगे तुझे काकुतीचे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आनी आमी पाव्यावय काळिगे तुझे काकुतीचे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आनी आमी पाव्यावय काळिगे तुझे काकुतीचे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आनी आमी पाव्यावय काळिगे तुझे काकुतीचे एकाकृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आनी आमी पाव्यावय काळिगे तुझे काकुतीचे गाये
가해 아니 아미 뼈물 거리게 두지가 부디제도 Ikakuti mai Deva Bapa che moga che due Pole tuja puta che gae 아니 아미 뼈물 거리게 두지가 부디제도 Ikakuti mai Deva Bapa che moga che due Pole tuja puta che gae 아니 아미 뼈물 거리게 두지가 부디제도 Ikakuti mai Deva Bapa che moga che due Pole tuja puta che gae 아니 아미 뼈물 거리게 두지가 부디제도 Ikakuti mai Deva Bapa che moga che due Pole tuja puta che gae 아니 아미 뼈물 거리게 두지가 부디제도 Oh no Bapa kani puta ani Spirita Santa so adito so sata so da sorvo da voshesa दुसरो गूट पिलाताच्या रास आंगण्यान सोमी जेजूचेर जर्मोर मारतात. पिलातान तांकां म्हणलें, तोर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांवें कितें करचें? सगल्यांनी जबाब दिलो, ताका खुर्सार मार. ताणें विचारलें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती ओदीक व्हडल्यान बॉम्ब मारूंक लागली, ताका खुर्सार मार. Ikakuti mai Deva Bapa mogace due Pole tuja puta cegai Ani ami papia voi kadike tujhe kakuti che dole Ikakuti mai Deva Bapa mogace due Pole tuja puta cegai Ani ami papia voi kadike tujhe kakuti che dole Ikakuti mai Deva Bapa mogace due Pole tuja puta cegai Ani ami papia voi kadike tujhe kakuti che dole Ikakuti mai Deva Bapa mogace due Pole tuja puta cegai Ani ami papia voi kadike tujhe kakuti che dole Ikakuti mai Deva Bapa mogace due Pole tuja puta cegai Ani ami papia voi kadike
तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे तुवे बोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोंद बापा आणि पुता आणि स्पिरिता सांता जो आणि तो जाता सोदा सर्व तिसरो गूट तुमी जेजूच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकुट घालतात आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली ताचे मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले जुदेवांच्या राजा नमान तुका शिपाय जेजूच्यो मस्कुऱ्यो करून कांट्यांचो मुकुट विणून जेजूच्या माथ्यार काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे
पोताचे गाय आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे Unut Bapa Kani Buddha and Espírito Santo so adi to so da sorvo da voshensa. चवथो गूट सोमी जेजू खुरीस घेवन कालवार पर्वत चडटा भायर सोदतोच सिमांव नांवाचो सिरेन गांवचो कोण एक मनीस ताका मेळ्ळो आनी ताणें ताका जेजूचो खुरीस व्हरूंक वेतीक दवरलो. काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे
तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे नोट बाबा कानी पुता आणि स्पिरिता Santa Zosawadi Tosozata Soda Sormo Daoshensa पांचवो गूट सगल्यांक सोडवून दिवचे खातीर जेजू खुर्सार मोडटा जेजून म्हणलें बापा तांकां बोगोस आपूण कितें कोत्ता ते नकळत काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या वयर काडिके तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्या
काकुतीची माई देवा बापाच्या मोगाची दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांवर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीची माई देवा बापाची मोगाची दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांवर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीची माई देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांवर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीची माई देवा बापाचे मोगाचे दिवे पोळे तुझ्या पुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यांवर गाडगे तुझे काकुतीचे डोळे Nốt Bapa Kani Puta Ani Spirita Santa So Adi To Sata Soda Sorvoda Oshesa नमान राणीये काकुतीचे माये तुझगे आमचे जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी पोदेशी एवीची बाळका तुका उलो माता या दुखाच्या कोंडान सुस्काळ सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोळे शैतनी तुजी काकुतीची नदर घाल तू कोनवाली आनी मोगाल दुलो भांकवार मोरे हे पदासा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय भोव पवित्र उजायेचे राणये आमची पासत माग क्रिस्ताच्यो पासावण्यो आमकां हांव जावच्याक शेवटाचे मागणे मोगला जेजू तूं जावन आसा आमकां सगल्याक मोगाचो आनी भोगसण्याचो नमुनो तुजी व्हडल्यांतली वळ शिकोवन म्हणल्यार आमी एकामेकाचो मोग करून आनी वायट कोतल्यांक भोगसूंक होच मोग देवा बापान तुजे उद्देशी आमकां स्पोसपोनी दाखोवन गेलो जेजू संवसारान येवन आनी कोश मरोन सोंसूंक तुवें आमकां बापाची वेंग उक्ती केली तुजेच आदारान दर दिसा आमी भावपणान जिवंक आमचे मोदें आसलेलो राग आनी व्हडपण नोपयत करून मारयेच्या विनवणेन भोगसण्याची जोर आमच्या काळजान वावोशी कर म्हूण आमी मागता जेजू आमेन.
Solves por amokareya Takadin vasuya Totir kodo amche taro Takavakaluya Solves por amokareya Takadin vasuya Totir kodo amche taro Takavakaluya Aki pritum soglo sonsa Tacha tatanasa Usus porhu kokodohi Tanet korunaya Solves por amokareya Takadin vasuya Totir kodo amche taro Takavakaluya Solves por amokareya Takadin vasuya Totir kodo amche taro Takavakaluya याचे 5वें नोवेन पेदा साबिणीचे याज नोवेन कोत्ता मोयकावाडो नॉर्थ अँड साउथ देवान आमच्या बाबा मनाचेर आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया तशेंच आयज आपलो वाडदीस मनयतात हेलेन दिसूजा आमचे कूक तशेंच नियोला आमची दोतोरींचे भुरगें आनी दुसरी जी आपलो वाडदीस आपलो लग्नाचो दीस मनयता देवान ताचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक ताचे पासत मागुया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू मोगाळ भाव भयणीनो मारिया आमची सोर्गींची आवय सदांच दुसऱ्यांच्या उस्क्यान बोल्लोली जेन्ना तिका बोडव्यान खबर दिली तिची मावशी भयण गोरबेस्त आसा म्हूण ती वेळ करिनासतना आपलो बेस पळयनासतना दावी एलिझाबेथीची चाकरी करूंक गेली तेच पोरी काना गांवांत जेन्ना सोरो संपलो ओकले न्हवऱ्याची लॉज तिणें पयस केली जेजूचे पयले मिलाग्री वरवीं आमी आमच्या जिवितांत पेल्याचो चड करून ओस्कोतांचो आदार नाशिल्ल्यांचो दुबळ्यांचो हुस्को दवरून मारयेच्या विणवणेन जेजूचे नितीचे आमी गोवाय ह्या समाजांत जावंक वावरुया आयज ह्या मिसांत आमी मागतांव जे कोण अकस्मात हार्ट अटॅक येवन मरण गेल्ल्या मनशां पासत अकस्मात काळजाचो आताक येवन तांकां आपल्याच्या मरणाची पावती तयारी करूंक मेळोंक ना देवान तांच्या आत्म्यांची काकलूत करूंक सायबीण मायेची मोजत तांकां मागुया हीच भावना आमच्या मनात धरून हीच मागणी देवाक उबारतना आमच्या पातकांचोय उगडास करुया आनी बापा लागीं बोगसणें मागून ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक तयार जावया बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवंत सदांच आंकवार मरेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कोर, काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर, काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर, काकूत कोर. सोमिया काकूत कोर, काकूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यवंत नित्या आंकवार मारेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. न्हीद सोडून अनितीची कोडू कोडू भाजी ती खावंक दितात आनी प्रमाणीकपण जमनीर शेवटितात. प्लेदीस आनी ओरियन, क्रितिका आनी मिर्सिस हे नोकेत्राचे सोमे रुचल्यात तो तोच. मोरणा सारको कालोक काडून फाटें निर्माण करता आनी दिसाचो उजवाड काडून कालके रातीक आपयता तो तोच. दर्यांतलीं उदकां एकठांय कोत्ता आनी लोटांनी जमनीर ओतता तो तोच. ताचें नांव सर्वेस्पर. घट मजबूत कांट्याचो निसंटण कोत्ता आनी किल्ल्याचो नाश कोत्ता तो तोच. शाराचे दारवटेशी न्हीद राखता ताचो ती द्वेस धरतात आनी स्वताक साक्षी दितोल्यांक ती जोलतात. गरीब मनशाक तुमी पांयां तोला मोस्तितात आनी ताचे घोवाचेर बोलान धोन घेतात देखून तसले चिऱ्यांचे घरां तुमी बांदल्यात जाल्यारूय ते घरांनी तुमी केन्नाच रावूंक पावची नात. आनी आनंद दिवपी दाका मोले तुमी लायले जाल्यारूय ते दाका मोल्याचो रोस सोरो तुमी केन्नाच पिवंक पावची नात. कित्याक तुमचे खून हिसपा भायले आनी तुमची पातकां भोव व्हड म्हूण हांव जाणो. प्रमाणीक मनशाक पिडापीड दिवपी तुमी, बोलान लूच खावपी तुमी, दारवट्याशी गरजेवंताक पयस करपी तुमी. हेच पासत येदे वेल्यार चतूर मनशाक उगीच रावात कित्याक हे दीस वायट. बरें सोदतात आनी वायट सोडून दियात आनी अशें तुमी जिवी उरतल्यात. आनी तुमी सांगतात तशें सर्वेस्पर सर्व शक्तिवंत देव खरेपणी तुमचे सवे आसतलो. वायटाचो द्वेस धरतात, बऱ्याचो मोग करात, शाराचे दारवट्याशी न्हीद सांबाळात. अशे घडये जेजूचे उरलोले जमनीची सर्वेस्पर शक्तिवंत देव दया करतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. परतून म्हणयात, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. दीस भोगूंक आनी शांतीन जिवंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवे आसूंक सगलो तुजो संतोश. तुजें कालीज आशेता तितलेय तो तुका दितलो. आमचो जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. बऱ्या मनशाचो जीव सर्वेस्पर राखता, ताका सासणाचें दायज फावो जातलें. मनशाची पावलां सर्वेस्पर राखता आनी मोगान ताच्या वाट्यावेलो सगळे आडकोळे काडून उडयता. आमचो जबाब, बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. वायटाक पाट कर, बरे करणेक लाग.
सासणांक तोखता तसलें तुका ठिकाण मेळटलें. दीस जातलो बऱ्या मनशाचें दायज, थंय ती ठिकाण कोत्तली सासणाच्या सासणांक. आमचो जबाब बऱ्या मनशाची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. समी म्हणटा, कोण म्हजो मोग कोत्ता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी आमी ताचे थंय येतले. हांव Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Solves por soy, solves por soy, solves por soy, soy. Sorves por तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तेन्ना जेजूक कोसाक लावंक एका धर्मशास्त्रान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृतींत कितें बरयलेलें आसा, थंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हणलें, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी तुज्या बळान आनी सगळ्या तुज्या मनान तुज्या धन्या देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकेंच जबाब दिलाय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवन ताणें जेजूक म्हणलें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाड केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुजाल्यातान देंवन येतालो तेन्ना तो चोर नागवण्याच्या हातांत सांपडलो. ताणें ताचे कडेन आसलें कितलेंय काण घेतलें आनी ताका घाय पडो सोर मारलो आनी अर्दो मेल्लो कसो सोडून पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एक यादनीक तेच वाटेन देंवन येतालो ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सोरोन चलत रावलो. तसोच एक लेवीत तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवन थंय दुसरे कुशीन सोरून चलत फुडें गेलो. पूण एक वाटसूर सामारितान तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सोरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताका ताचे चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताचे घाय बांदले, ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एका खानावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा 2 दिनार काडून खानावळकाराक दिवन म्हणलें, ताचो सांबाळ कर आनी कितलेंय खर्च तुका जालो जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. चोरांच्या हातांत सांपडलेल्याचो पेलो ह्या तेगा भितरलो कोणें जावन दाखयलेशें तुका दिसता? ताणें जाप दिली, ताचे सोबे दया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. मारये भाशेन समाजीक हुस्को दोत्ता तेन्ना जेजूचे नितीचे आमी गोवाय जाता. प्रितीच्या मोगाळ बाबा भयणो, एका शिसान हुंय आपल्या गुरुजीक असो विचार केलो, फांतोड वो सकाळ केन्ना जाता, दीस केन्ना उदेता अशें आमी म्हणूंक येता काय? येड उदेन वयर पावलो म्हणटोच, सुर्या उदेन वयर आयलो म्हणटोच, वो पयस आशिल्लो रूख तो रूख म्हूण आमच्यान सांगूंक जाता मनीस न्हय म्हणून?
ना पयस आशिल्लो मनीस म्हूण आमच्यान म्हणूंक जाता रूख न्हय म्हणून तेन्ना ह्या रुखा आनी मनशा मदें अंतर करूंक जाता तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता काय फांतोड जाली ओ दीस उदेलो म्हणून गुरुजीन ताचेर नदर मारून ताका असो जाप दिलो खंय दीस उदेलो म्हूण आमच्यान म्हणूंक जाता न्हयच जेन्ना आमच्यान ह्या रुखा आनी मनशा मदें अंतर करूंक जाता तेन्ना पूण चड करून पयस आशिल्लो मनीस म्हजो भाव ओ म्हजी भयण म्हूण हांव वळखून घेता तेन्ना पयस आशिल्लो मनीस म्हजो भाव ओ म्हजी भयण म्हूण वळखून घेता तेन्ना प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो आयचो विशय आमकां समाजीक हुस्को दवरता हुस्को धरूंक उलो मारता हो समाज आयज आमचे सरभोंवती आसा तो कशे तरेन बांदून हाडला हो बांदून हाडलेलो समाज कशे तरेन आमकां दिश्टी पडटा काय एक बरयणार अशें म्हणटालो खंय एक क्रिस्तांव गांवांत तो क्रिस्तांव गरोबो आसा थंय तांचे सरभोंवतणी कोणाचेच घराब्यान दूख आसचें ना वो भूक आसची ना म्हणून कोणाच्याच घराब्यान दुस्पोट आसचो ना फकत संतोश आसतलो म्हणून आनी असल्या विचाराचेर नियाळ करून हांव होच विचार हांव तुमकां घालूंक सोदतां हो आमचो गांव क्रिस्ती गांव जायते क्रिस्ती घराबे आसात दुसरे धर्माचे लोक आसात आनी जायतो लोक आमच्या वाठारान आमकां दिश्टी पडटा जेन्ना आमचो क्रिस्ती धर्म आमी पाळटाव तेन्ना आमचो भावार्थ आमी पाळटाव तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता काय आमच्या सरभोंवतणी बरे भाशेन समाज चलता म्हणून सोंसणीकाय शांती आसा म्हणून एकवट आसा म्हणून आमच्यान म्हणूंक जाता काय मोगाळ भाव भयणीनो केन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता म्हजे बराबर आसा तो मनीस म्हजे बराबर आसा ती अस्तोरी म्हजो भाव आनी भयण म्हणून पयले सुवातेर भावार्था भशेन आमी पळोवंक गेलीं जाल्यार देवान आमकां सगल्यांक आपल्या सारक्याची रोचल्यात आनी असलें म्हणलेलें आसतना देव तर अंतर करिना जाल्यार आमी अंतर कित्याक कोत्ता दुसरे सुवातेर जेजूच म्हणटा म्हज्या ल्हान आसलेल्यांक ल्हानवीक आसलेल्यांक तुवें तर बरें केलें जाल्यार तेंवूय म्हाकाच केलें तुवें जेजू धर्म हाडिना जात हाडिना मनीस दादलो ओ बायल तें हाडिना हाडटा फकत ती जाल्यार गरज हांव भुकेल्लो तेन्ना हांव ताणेन आसलो तेन्ना हांव बणकोणीन आसलो तेन्ना हांव दुखांत आसलो तेन्ना तुमी म्हजे आदाराक पावलीं तुमी म्हाका न्हेसोवन दिली तुमी म्हाका पिवोवन दिलें देखून तुमकां हांव वळखतां म्हजे आदाराक तुमी पावली म्हणटा आनी तेन्ना आसतना जरी तर आमी विचारता म्हज्या भाव आनी भयण कोण कशे भाशेन ह्या समाजाक बरेपण हांवें दिवंक जाता जाल्यार ही पयली वस्त आमी पळोवंक जाय हे समाजाक आयज कसली गरज आसा समाज बरे भाशेन चलतालो कित्याक देवाची येवजण आमकां आपल्या सारक्याची रोचलेली आनी बऱ्या मनाची बऱ्या काळजाची आमकां रोचलेली दुसऱ्यांक बरेपण दिवंक ही देवाची येवजण पूण अशेंच उरलें जाल्यार वायट चिंततात त्या लोकांक ह्या समाजाचेर अधिकार करूंक मेळचो नासलो ह्या समाजाचेर राजवटकी चलोवंक मेळचो नासलो आनी ताकाच लागून ह्या समाजाचेर जायते घावे तांणी घातलेले आसात जायते लोक आसात ते आमोस आयज पयल्या पुस्तकांत वाचपांत अशेंच लोकांची खबर आमकां सांगल्या ज्या संवसारांत गरीब आसात तांकां हो संवसाराचो दुस्पोट शांती विबाडूंक सोदता तांची खबर आमकां सांगल्या आयज समाजांत पळयात राजवटकी चलयतले वो पदवी आसलेले मनीस आमचे मदें कसो दुस्पोट घालतात ते गरिबांक पयस दवरलेले आसात गरिबांक सांडून दवरलेले आसात कायदे जे आसात ते फकत पयशे आसात तांच्याच ताब्यांत आसात अशें आमकां दिसून येता गरिबांक न्हीद आयज मेळना आनी न्हीद जाय जाल्यार पासून तांच्या हातान ती घेवंक तांकां तांक ना बरेपण भोगूंक सोदतात आपल्या भुरग्यांक आपल्या गोरेब्याक बरें दिवंक चिंतात पूण तांचे हात पावनात आयज समाजांत अस्तोरेचेर इतलें वायट जालेलें आसा आनी तरी पूण जायतीं जाणां आमी ओगीच आसा कित्याक आमची चाल जावन गेली आसा म्हाका हें कित्याक पडलां म्हज्या गोराब्यान जावंक ना म्हज्या गांवांत जावंक ना पयसुल्ल्या गांवांत जाल्यार तांकां तांचें पळोवंक दी आयज आमी ओगी रावलेलीं आसात आमचे हात उगडून दुसऱ्यांक दिवंक आमची मूठ आमी गोट केलेली आसा आयज समाजान जातीचेर कातीचेर आनी धर्माचेर आमकां दोशी केलेलीं आसात
तांच्या फायद्याक लागून आनी आमी हे आमच्या काळजान आमच्या मनान मानून घेतलेलें आसा वय तो दुसऱ्या धर्माचो म्हाका कित्याक पडलेलें आसा ताचें तांकां पळोवंक दी तांचो धर्म तांकां पळोवंक दी. जेजू हो भेदभाव करिना. कोत्ता तो फकत गरज दाखयता. गरज आसलेल्या मनशाक जेन्ना आमी आदार दिता जेजू भाशेन आमी जाता आनी असल्या ल्हानविकाच्या गरजेक जेन्ना आमी पावता जेजूकूच आमी तांच्या रुपांतल्यान पळयता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमचो समाज आमकां कितें करूंक आपयता काय, आमचो सेवा धर्म आमकां कितें करूंक आपयता काय, समाजान आमी जियेतना. एक दीस मोगाळ भाव भयणीनो, कांय वर्सां आदीं सुमार 4-5 वर्सां म्हजें ऑर्डिनेशन तेन्ना जावंक ना आनी हांव म्हज्या घरा सावन शास्त्री जावन नॉर्थ गोवा वेतालो म्हजें डायकनेट कोत्ता त्या जाग्यार. आनीक मडगांवसान पणजे वचूंक ही बस हांवें दवरली शटल सर्वीस. सगल्यांक जागो मेवता टिकेटी पोरमोणे, कोण उबो उरो ना त्या बसीन. निमणे फकत 2 वा 3 सिटां उरलेलीं आनी एक दुसऱ्या गांवचो गरीब मनीस हे बसीन भितर सरलो. म्हजे कुशीक एक सीट आसलें, म्हजे मुखार आनीक 2 सिटां आसलीं. हो मनीस तिकेट घेवन आयलो तेन्ना जसो सगल्यांक बसलेले आसा तांकां अधिकार आसलो हे टिकेटीचेर ह्या सिटाचेर बसूंक, ताकाय अधिकार आसलो. मुखार आयलो, अशीच मान हालोवन ताका पयस काडलो. दुसऱ्या सिटार आयलो, एक वस्तरी बसून आसली, ताणें प्रयत्न पासून करूंक ना. म्हजे कुशीक सीट आसलें, हांवें म्हणोंक ना यो आनी बस, हांव म्हजी व्हडवीक सांगना येवन बसलो. आनी दोळ्यांत दुकां आसलीं, चिंतेस्त आसलो. सांजेचो वेळ हो, सुमार 6 वरां जाल्लीं. हांवें ताका विचार केलो, कित्याक दुखी आसाय तूं हिंदी भाशेन? आनी तो म्हणोंक लागलो, हांव पणजे चिंबेल हुंयसर रावतां. कामाक लागून शाश्टी गेलोलो कार्पेंटर हांव. 600 रुपया हांव जोडटां दिसाचे. हे घरांत जायतें काम मेवलेलें. म्हज्या हातान एक दिसाचें काम करून 300 रुपया ताणीं घातले आनी वॉचमॅनाक सांगलो म्हाका भायर काडात म्हणून. तो म्हणटा, म्हज्या घरांत हांव वेता तेन्ना सदांच कितेंय तरी घेवन वेता. म्हजी घोरकान दुयेंत आसा, ताची वखदां व्हरोंक जाय. म्हजीं भुरगीं शिंकतात, तांकां कितेंय दिवंक जाय. हो म्हणोंक लागलो, खंय भुरगो काम चड करूंक ना, एक दिसाचें काम केलां, एडजस्ट कर, हे 300 रुपया हातीन घे. मोगाळ भाव भयणीनो, बारीकसाणीन चिंतून गेल्यार आमकां सोंपें जालां आसतलें. तो म्हणटा त्या गिरेस्त मनशा लागीं वॉचमॅन आसलो, ताका भायर घातलेलो, म्हणटच पयशेय आसले आनी एक 300 रुपया दिवन ताचे फावो ती मजुरी ताका दिल्ली जाल्यार ताच्या घोराब्यान आयज कितें तरी घेवन येतलो आसलो काय. घरा वचून कितें सांगतलो जेन्ना भुरगीं तांकां ताचे लागीं मागतलीं, म्हाका उमकेंच जाय म्हणून, एडजस्ट कर म्हणून सांगतलो काय. दुयेंत आसलेले घोरकानीक जेन्ना वखदां हाडूंक जायना, एडजस्ट कर म्हणून सांगतलो काय. घरांत जेवण हाडूंक जाय, भुकेन आसात, तांकां म्हणटलो काय एडजस्ट कर म्हणून. मोगाळ भाव भयणीनो, जे गरीब आसात, जांचो गरज आसा, कशे भाशेन आमी तांकां लेखता काय. जेजूचे नदरेन आमी पळोवंक गेले जाल्यार आमकां दूख जाता ते मेरेन आमी दुसऱ्यांक दिवंक गरज. आनी पयलीं क्रिस्तांवां धर्मदुताच्या इतिहासांत तांचें जिवीत अशें आसलें. सगळें जें तांचें आसलें बागाक आसलें आनी जाचे गरजेक जाय तशी ती तांकां दिवन दितालीं. सगळें विकतालीं. आयज आमकां विकूंक गरज ना, आमचे लागीं तांक आसा. कशे भाशेन आमी दुसऱ्यांक गरिबांक वागता काय. आमच्या घरांनी जायतो लोक दिसपट्टो येता आसतलो कामाक, तांचें नांव कितें तें आमकां खबर आसा काय. घरांत वाव कोत्तात तेन्ना आमी जेवतात तसलेंच जेवण तांकां दितात काय. एका घराब्यान जेवणाक आमकां आपयलेलें आनी म्हज्या हातार कडी पडली म्हणून कुजेनान हांव भितर गेलो धुवून काडूंक. जेवण बरे भाशेचें हांव म्हणना, बरें दिल्लें आमकां जेवण, पूण भितर तांचें सिर्विदोर जेवतालें. आमकां दिल्लें तें जेवण ताका दिवंक ना. आमच्या घराब्यान सिर्वेदोरां आसात, सर्वंट्स आसात, मेड्स आसात, तांकां कशे भाशेन आमी वागता काय. कशे भाशेन तांकां आमी पागार दिता काय. कुशालकायेन तांणी काम केलां म्हणून पागार, ओ दुकान दितात आमचे पयशे वेतात म्हणून. आपलें घरदार सोडून आमच्या घरांत परदेसांत काम करूंक सगल्यांक सोंपें काय. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज समाजान अस्तुऱ्यांचेर जायतें वायट जालेलें आसा. आमी कितें कोत्ता. घोडे जायते म्हणटले आमचे लागीं तांक ना प्रोटेस्ट करूंक ओ उलो करूंक, आवाज करूंक. कांय करपाची गरज ना. तुजे लागीं कितें जाता काय. आमच्या वाडटेल्या भुरग्यांक, चेड्यांक कशे भाशेन आमी देख दिता एक अस्तरेक रेस्पेत आनी मान दिवंक. कितें आमी तांकां शिकयता. जेन्ना आमच्या टिवीचेर एक रेप केस म्हणून आमकां दिसती पडटा तेन्ना आमच्या भुरग्यांक आमगे कसली शिकोवण दिता.
आमच्या घरांतूच आमचे घरकान्नीक आमचे दुवांक आमी कशे भाशेन पाळटा ही देख आमी दिवंक जाय तेन्नाच ह्या समाजाक बरेपण आमी हाडूंक शकतले मोगाळ भाव भयणो जेन्ना आमच्या जिवितान दुसरे धर्माचेर वायट चिंतना आमच्या मनान घालतना आनी धर्माक लागून आमच्या मदें फूट पडटा तेन्ना आमी दुसऱ्यांक कशे भाशेन पडटा हांव म्हणना वचोन तांच्या देवाक तुमी पोरणी पाट करात म्हणून जायती शिकवण आसा जायती जाणवाय आसा आमच्या मनांत ती सोजमोंक जायना पूण जेन्ना ते आपली फेस्तां समोर ओंपतात तांकां विश कोत्ता काय तांची फेस्तां तांची आमची फेस्तां आमची तांचो देव दुसरो आमचो देव वेगळो आमचो स्वर्ग दुसरो आसतलो तांचो स्वर्ग दुसरो आसलो असली आमची चिंतना काय सामान्यतकारांक जुदेव भायले म्हूण भायर मारलेले आयज त्याच भायल्या लोकांची सामान्यतकाराची एक देख घेवन जेजू आमकां शिकवण दिता प्रश्न आसतलो म्हजो पेलो कोण आनी जेजू हो प्रश्न बदलून ताका विचारता ह्या जोखमी जालेल्या मनशाक पेलो कोण जालो आयज तर आमच्या मनांत आसा म्हजो पेलो कोण आमी केन्नाच आमच्या पेल्याक पळोवंक पावची ना वो सोदूंक पावची ना आमी आमकांच विचारूंक जाय जेजू भाशेन आमी कोणाक बरो मनीस जावंक जाता आमी कोणाक पेले जावंक जाता हू कॅन आय बी अ नेबर टू आस्क दॅट क्वेश्चन अगेन एंड अगेन इन आवर हार्ट्स सोदूंक वेची गरज आसची ना कित्याक आमच्याच काळजांत एक उर्बा आसतली दुसऱ्याच्या गरजेक पावोवंक तेन्नाच मोगाळ भाव भयणीनो समाजीक हुस्को दोत्तेली मनशां आमी जातलीं काजाराच्या लग्नाच्या घरांत जायतोच लोक आसलो मारयेक कसली गरज आसली काय तांचें कितें उणें जालां कितें आसा तें पळोवन घेवंक जेजूक कसली गरज आसली काय तांचे गरजेक पावंक त्याची भयण मावशी भयण गोरबेस आसतना पयशिल्ल्या गांवांत ती आसली तिवूय गोरबेस आसतना कसली गरज आसली हे आंकवार मारयेक तिच्या आदाराक वचूंक हांवें कोणाक पेलो जावंक जाय हू कॅन आय बी अ नेबर टू जेन्ना हो जबाब आमच्या काळजान आमी जबाब दितले तेन्नाच आमकां समाजीक हुस्को आसा म्हूण आमी कळोवन घेतले मोगाळ भाव म्हयनो आयचो सेवादोर आमकां अशें करूंक उलो करता बरी क्रिस्तांव आसा तुंय दुयेंस आसना बरी क्रिस्तांव जिवीत जियेतात तुंय धुस्फोट आसना बरी क्रिस्तांव जियेतात त्या गांवांत त्या नोगरांत भूक पिडा आसना हें जातलें जेन्ना क्रिस्तांव बरेपण करूंक पळयतले म्हणटात जायते फावटी हो समाज जायतो वायट जाल्लो आसा कित्याक वायट जाला काय हो समाज वायट जावंक ना ह्या संवसारांत वायट मनीस रावतात म्हणून हो समाज वायट जाला की कित्याक बरे मनीस आसात ते बरी मनशां आसात तीं बरें करूंक विसरतात देखून बरें करूंक प्रयत्न करूंक जाय मोगाळ भाव म्हणून आमी बरें करतलीं जेन्ना आमी दुसऱ्यांक पेलो म्हूण आमकांच ओळख करून दितलीं आय वील बी एबल टू चेंज द सोसायटी वेन आय वील बी अ नेबर टू समवन इन नीड मोगाळ भाव म्हणून हेंच आमचें मागणें आसूं दी होच आमचो नियाळ कोत्ताना आंकवार मारेचे मजतीन जेजूचो आदार मागुया आमचें क्रिस्ती जिवीत बरे भाशेन फळादीक जावंक दुसऱ्याच्या आदाराक पावतलीं समाजाचो हुस्को दवरतलीं क्रिस्तांव कशी आमी जिवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागून घेवया आमेन जेजू सदांच दुसऱ्याच्या आदाराक पावलो दुसऱ्याचे गरजेक पावतलो देवाची आमी तुस्त करता त्याच देवाचेर विस्वास दवरून ह्या वेळार आमची मागणी आमच्यो गरजो बाबा मुखार घालुया काना गांवांतल्या लग्नाच्या वस्त्र्यांत सोरो सोंपलो तेन्ना मारयेन हुस्क्यान बरोवन जेजूची मोजत मागली जेजून आपली पयली मिलाग्र केली आनी उदकाचो सोरो केलो आमा सोगल्यांक दुसऱ्यांचो हुस्को आसूंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे
आपली मावशी भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर गोरबेस्त आसा म्हूण मारयेक कळ्ळें तेन्ना ती आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना दावी तिका भेट करूंक वेता. तर आमी तिची देख घेवंक आमकां बळ दी म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. सायबीण मायेचें नोवेन समोर उमताना आमी मोयकावाड्यांतलीं भाव भयणां सांत बार्नाबास आनी सांत लूक समुदाय तिची देख घेवन दुसऱ्याच्या हुस्क्यान बरोवन बागयोन जिवीत जिवंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. आमच्या गोराब्यांनी मागणे एकामेका सोवें मोग हुस्को समजिकाय बोगसणें आसूंक आनी ह्या वरवीं दर एका गोराब्याच्या वांगड्यान आपलें कार्य जबाबदारेन पाळूंक जेजूचे नितीचे गोवाय आमी जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. अकस्मात काळजाचो आताक येवन मरून गेल्ल्या भाव भयणां पासत मागुया. आपल्याच्या मोन्नाची फावो ती तयारी करूंक तांकां मेळोंक ना. देवान तांच्या आत्म्याची काकलूत करूंक तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोता तुका. रितपणी ह्या वेळार आमच्या समाजा खातीर मागुया. कसली गरज आसा काय ह्या समाजाक. कशे भाशेन हांवें हे गोरजेक म्हजें क्रिस्ती जिवीत जियेतना कितेंय तरी हात बोट घालूंक जाता काय. कशे तरेन म्हजे लागीं बरेपण हाडूंक जाता काय. कसली गरज आसा ह्या वेळार देवा मुखार घालुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सगळीं आमी तुजीं भुरगीं आनी सगल्यांचे आमचे गोरजेक तूं पावताय. गोरजेक पावूंक आमचें काळीज उलपावून आमकां तूं हुकूम घालताय. ह्याच तुज्या देण्याचेर पातयेवन तुजे मुखार घातल्यान ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी तुजे कशे पोरमणे ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुझ्या पोवी दोळ्या मुखार बापा एकू सुंदर दवर. जेजू निर्मल भुरगो तुजो उंड्या Jesus, sogli Igor potki burgi dushi Goa chukonyu amin Utkache deme amin Jesus म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या केपोवीत सभेच्या देवाक सर्वेस बोळ मानून घेवं.
देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारितावन जल्म घेताना तेच्या आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तोरेन तें पवित्र केलें. आपल्या घेतिल्ल्या मनच्या सोयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तूं पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांता इबाडटा. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मरेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तिका वाकणटाव, तुका वोन दिताव आनी तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Povit, povit, povit. Dolbarazo sorvesmo tu. Sorgani somsa. Bola tuja vojbova. O sorgi tuka sorgi zoizo. Sorves moraci navi. Yeta taka zoizo. O sorgi tuka sorgi zoizo. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक खराचें हें रोगत. पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुज्या कुसा आनी पुनर्जीवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी भितमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सुबेचे उडास कोर. फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास सुदर मेळ्ळे आनी ते आमचे भावा भयणींची काकूत कोर. बोगोण आयज आमी उडास करता. हार्ट एटॅक येवन मेल्ले आमचे भाव भयणा पासत तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसुडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. हांगा एकट्या जरी आमचे सगळे भाव भयणांचेर आशिर्वाद घाल, जे आयज आपलो वाडदीस हेलेन आनी एलिना तशेंच आपल्या लग्नाचो दीस उमरमता तांचे पासत तांचेर आशिर्वाद घाल म्हणून आमी मागता. अशें आंकवा मरे देवाच्यो माये सांगात ही तिचे पती भाग्येन तुजे भाग्येन धर्मता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोद्वेदार बापा सोरवंदोनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजी राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो एक रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायट आसली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायट आसली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वर्षान अंतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच तो जेजू आपलो रूपकार जावन समाजाचो हुस्को धरूंक आमकां उलो कोत्ता. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा. तुजे चडशिलो कोडसरू कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. कोविड-19 पिडा सोंसतल्याक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा सगळे रोचणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवाताचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच न पयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलोल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती कोटाय दी. सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पुरजे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागतां. हे मागणें आमी कोत्तां त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा भाग्यवंत आंकवार मरेक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणांत दादोशी केलें देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मागता. त्याच आंकवार मेरेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कुरपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन समाजाची हुस्को दोत्तली आनी देवाचे जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.
ह्याच्या मिसाची मांडावळ करतल्या मुखार नॉर्थ एंड सावथ ह्या फुडाऱ्यांक तुमी बरे भाशेन मांडावळ करतकीर तुमकां शाबास की तशें तेसूय बी केलो ह्या पासत तुका थँक्यू म्हणटा. तशेंच फादर वेल्सनाकूय बी देवाचे जोर पुरगडल्या पासत 3 वाजता. Doriacha tarano man Doriacha tarano man Deva poslolik Deva poslole mai Aquari soda zakwa Aquarisoda takwa Sorgicha daranoma Sorgicha daranoma मग आमचे पासून भोवपाक घेवन पियेदात सायबिणी. Amka fawzawcha je devan basailate प्रार्थुया सर्वेस्पर आमचे बापा तुझ्या पुताक कुर्सार उबालो तेदना ताच्या वय ताच्या कुश्टां दुखींनी वांटो घेवन कुर्सां मोडोवपी आसली. सासणाचे जाणवायची तुजी मांडावळ ओळखून ह्या संवसारान जेजूच्या कुश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आनी स्वर्गात ताच्या पुनर्जीवनाक भागीदार जावंक आमचे दुखेस्मायेचे बिनवणेन आमकां फावो करून आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Amen. देवाचो दर आमचे सोबे आसूं. Amen. Jesu mocha deva आवडेता घेवच्या तुका जेजू मोच्या देवा आवडेता घेवच्या तुका यो यो मोच्या जेजू सगळेच मोचे खाली सायबा Jesu mocha deva आवडेता घेवच्या तुका Jesu mocha deva आवडेता घेवच्या तुका माहिका कुतीन बोललेले राणी स्वर्गा संसाराचे सौदाच आमच्या मोगा लासलेले सांडूना कमाय मोगाचे पाव माहे यो माहे गे आमकां तुझ्याच गोपा पाव माहे यो माहे गे आमकां तुझ्याच गोपा